केस आपली ती फॉलोअप करता गेले 20 दीस जाले. हांव केन्ना आतां ह्या केसीक लागून 1-2 फावटी हालदूर पुलीस स्टेशनारय गेला. हांव नॉर्मली वचना आनी म्हाज्या प्रमाणे ती केस मातशी बरी स्लो चल्ल्या. आनी कित्याक लागून तें म्हाका कळना. ती गरीब मनशां तेंचे कडेन 80 दिसांक ते रडला भितर केसीच्या फुडें. 5,000 रुपया खर्चाक ना. तेजें काम धंदो सोडून तेंच्यानी भोंवपाचें. आमी मागीर काल हांव जिवा आनी जामू गेलो आनी पियायक मेळ्ळा. मागीर आमी शेखर प्रभू देसाय काल एसपी आसलो ताका मेळ्ळे. चेंज जाला म्हण आयज परत येयला. कारण आमच्या मनशांक फॉलोअप करपाक जाय. आमचें म्हणणें म्हाजें म्हणणें चोर कोणूय आसो कोणूय चोर आसो तो कोणूय आसूंक शकता कोणूय ताका तुमी सोदून हाडा. कारण चोरी जाला इज फॅक्ट. बाकीच्या काणयो सांगप ना. चोरला चोरी जाला ताका चोराक धरा तो कोणूय आसून तेंचें भांगर मेळचें. करेक्ट न्ही अशें सांगूंक सोदता आमी. आनी ताका लागून हांव तांकां म्हटलें हांव वतलो तुमच्या वांगडा एसपी कडेन जाय जाल्यार तितून कांय हें ना. आनी पण ते PSI थंयचो जावं PI दाखयता करता कशें मुवमेंट पण इट इज कंपेरेटिवली स्लो. 29 आमी लास्ट गोल्ड चॅक केल्ले तेन्ना सगळे आसले. सो 2 तारीखेक दनपारां 1:30 अशें आमी जेन्ना गोल्ड चॅक केले तेन्ना आमचे गोल्ड मिसींग आसले. सो मागीर तेच दिसा आमी रातचे 11:30 पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन दिल्ली. कितें केलें एक्शन घेतलें तेंच्यांनी कितें केलें म्हाका असो तितली आतां आयडिया ना कितें एक्शन केला तें. म्हाजे कडेन कितें अपडेट ना. पुलिसांनी कांय एक्शन घेवना अजून अरेस्ट बीन करूंक ना. FIR बीन सगळे ते चेडवाच्या नांवार रेजिस्टर केल्ली आहे बट अजून ताका अरेस्ट करूंक ना पुलिसांनी. तुमकां कोणाचेर डावट आसलो तेजो? हय म्हाका कोणाचेर डावट आसलो ते हांवें सांगलें पुलिसांक. ते चेडवान पयलीं कन्फेस केल्ले आपूण कशें चोरी केले बीन सगळें कितें कितें केलें तें. मागीर ताणें सडनली आपलो स्टेटमेंटूच चेंज केलो. कितलो गोल्ड कितले वर्थ? गोल्ड वर्थ अरावंड 15 to 16 lakh. आनी तेजो भाव आय विटनस आहा. तेज्या भावान पुलीस स्टेशनार स्टेटमेंटूय दिले कितें कितें पळयलेलें तेणें. बट स्टील तेजेर ते स्टेटमेंटार कितें एक्शन घेवंक ना. Like, subscribe, and get notified.